13th नेशनल सीनियर टायक्वांडो चॅम्पियनशीप 2024 पॉंडिचेरीत जावपाची आसा. 17-20 तारखे मेरेन राजीव गांधी इंडोर स्टेडियमांतल्या इंदिरा गांधी खेळा संकुलांत हो खेळ जातलो. गोंयांतल्यो तायक्वांडो चलयो आनी चलयांच्या पंगडांचो तितून आस्पाव आसा. बुधवारा मडगांव रेल्वेंतल्यान पॉंडिचेरीचो प्रवास ह्या भुरग्यांनी सुरू केला. नॅशनल सिनियर टायक्वांडो जी पुडिचेरी जावपाक आसा 17-20 तारीख हाचो आमी वांटो घेवपाक दादले तशें पायला. तशेंच पणजेचे आमचे सिनियर प्लेयर मास्टर सिराज हो पार्टिसिपेट करता. संतोश आमचो कोच आनी सायडीन पांडुरंग चव्हाण आमचो कोच दिपक रिमणकर आमी येवपाक सगळे आसा. हे आमी जवळ जवळ 25 प्लेयरांची टीम जे आतांच्यान मेंगळूर वतले. मेंगळूरच्यान आमी पुडिचेरी वतले फाल्यां. वरां आमी पावतले सकाळी. आमची एवरी इयर आमची पर्फोमन्स बेस्ट पर्फोमन्स आसा. लास्ट इयर सुद्दां आमी 2 गोल्ड आनी 1 सिल्वर हाडिल्ले चॅम्पियनशीप अशेंच ह्याच म्हयन्यात. आनी आमी त्या क्वॉलिफाय जाल्ले नॅशनल गेम्साक. आनी तातूंत भितर आमी 2 गोल्ड आनी 1 ब्रावन हाडले, सॉरी 1 सिल्वर हाडले. आनी हे वर्सा म्हाका आमच्या प्लेयरांचे कडल्यान खूब एक्सपेक्टेशन आसा. आनी आमी बरी प्रॅक्टीस बरी केल्या आनी हातूंत भितर 2-3 प्लेयरांचे आमकां मॅडल घेवपाक जाय 100% गॅरंटी आसा. आनी आमची कोचिंग आमचो पांडू आनी प्रदीपाक आयलना वन ऑफ द बेस्ट असो पावला. ते आमची कोच सिनियर एस एजी कोच हांच्यान बरी टीम तयार केल्ली आसा. टॅक्नीक म्हणजे स्पेशल आसा, खंयच यूज जातली. बट लेट्स सी, वी होप फॉर द बेस्ट. तशें जे आसा प्लेयर आसात तशें आउटपूट येतले आमी शुअर आसात. आनी मॅक्सिमम मॅडल आमी घेवन येवपाची. कितली कितली भुरग्यो येतात तुमच्या बॉयज आनी गर्ल्स? आमी 11 बॉयज एचपीएल. खंय खंय मॅडल घेतल्या तुम्ही? एचपीएल खंय खंय चॅम्पियनशीप घेतले कडेन आसा या मॅडल घेतले कडेन आसा तुम्ही? लास्ट आमी हांगेले आसाम गेल्ले, थंय आमी 3 गोल्ड 2 गोल्ड 1 सिल्वर घेतले. आतांची परफॉर्मन्स कशी आसा भुरग्यांल्या? भुरग्यां परफॉर्म बरो आसा. आनी जशें ते प्रॅक्टीस केल्ली आसा तशें ते आमी आमचे सगळे आयकतात. तसो आमकां दिसता की चडान चड मेडल येतले. आनी गर्ल्सांचे कितें आसा? गर्ल्सांचे बरे आसात, थोडे न्यू आसात. तेंचे कडेन अपेक्षा खूब आसात. न्यू स्टायल आनी ती आमी खूब खूब करतात न्यू स्टायल. आनी नॅशनल गेम्स आमची टॅक्नॉलॉजी आनी जी आतां तुमी वचपाक आसा पळय पोंडिचेरी थंयची टॅक्नॉलॉजी कशी डिफरंस उरता? आमचे 4 प्लेयर प्लेयर आसा, दुसरे प्लेयर टिमिजी प्लेयर वाले आसता. लायक वी गेट 3-4 मॅडल, अदर स्टेट लायक 2 मॅडल अशें आसता वाटून आसता. ओके, पूण कितली मॅडलाची आशी करता तुमी आज? मोस्ट ऑफ आमी 4-5 मॅडल हाडटले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख.